मोगाळा बापा, देण्याचो दातार तूं जावन आसाय. हांव आसा म्हणलोलो जिवंत देव तूं जावन आसाय. जिव्यांचो देव तूं जावन आसाय. हो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकोंक वेता आसतना तूंच जावन आसाय आशिर्वादाचें मूळ. तूंच जावन आसाय सर बरेपणाचें मूळ. भोव मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं, तुजे सरशी आमी आयल्याव. तुका आमी वळखोंक, तुका आमी जाणा जावंक आमी आयल्याव. कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां तें सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. भोव मोगाळा बापा, आज तुका वळखोंक, तुका जाणा जावंक, तुका लागीं सरोंक हांगासर ह्या जाग्यार तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. ह्या वेळार आमकां आमी तुज्या हातांत आमी दिता. कित्याक तूं आमचो बाप जावन आसाय आनी आमी तुज्या हातांत एक माती जावन आसा आनी तुवें कुंभार जावन आसाय. आमकां तूं उपयोग करताय. भोव मोगाळा बापा, तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमचो मेस्तांक तूं भर. तुजें उतर आमी आयकोंक वेता आसतना तुका आमी जाणा जावंक आमचें काळजां मोना तूं आयतें कर. तुज्या उतरां मरेपात आमकां तूं संपूर्ण सताक व्हरून पावय आनी ह्या सताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. आनी आमचें तें आसलें सर रितीचें कितें अडकळ आसा त्यो सगळ्यो अडकळ्यो ह्या घडी आमचे ताण तूं पयस कर. तुजें उतर आयकोंक, तुका जाणा जावंक कितें आमकां अडकळ आसा त्यो सगळ्यो तुज्या दैवीक सक्तेन आमचे ताण तूं पयस कर आनी तुजी कृपा आमचो मेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकाशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकाशी जाल्यार हे आशिर्वाद तुजेर पडटले. म्हणटा देवाचे उतर, देवाचो आशिर्वाद जोडून त्या आशिर्वादान आनीक बरोवंक आशेतल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू. तुमी सगळीं कशीं आसात? कोणा वरवीं आमी बरीं आसा? जेजू वरवीं आमी बरीं आसा. जेजू आमचे थंय आसा जाल्यार आमी बरीं आसता. नेंगी तुमच्या हातांत, आमच्या हर एकल्याच्या हातांत आशिर्वाद आसा. आतां आशिर्वादा विशयांत आमी आयकोंक वेता. देवाचो आशिर्वाद आमी जोडी जाय. कोणाचो आशिर्वाद जोडी जाय? देवाचो आशिर्वाद. आतां आशिर्वाद म्हणटा आसतना दोन रितीचो आशिर्वाद आसा. आतां एक भौतीक आशिर्वाद आनी एक आत्मीक आशिर्वाद. आतां भौतीक आशिर्वाद जायत्यांक देव दिता. संवसारांत जल्माल्या हर एका मनशाक देव भौतीक आशिर्वाद दिता, पूण आत्मीक आशिर्वाद भोव थोड्यांक मात्र मेळटा. देखून ह्या आशिर्वादा विशयांत आमी आयकत आसतना, देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां समजता. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या हातांत, नेंगी हर एकल्याच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसा आनी सडावत जावन हर एकल्याच्या हातांत कंताराचो बूक आसा. म्हज्या हातांत कंताराचो बूक आसा. नेंगी महिमा देवाक सतां उसारची गितां. थोड्या म्हयन्या पयलें कितें जालें गे म्हळ्यार म्हजो हो कंताराचो बूक इल्लो पोरणो जालो. इल्लोसो पोरणो जावन इल्लोसो पेज पुरो इल्लेशें म्हळ्यार पिंदोंक लागीं जालो. तें जाल्यार हांवें चिंतलें आतां आनी एक नवो कंताराचो बूक हांवें खाणगे जाय म्हणून हांवें चिंतलें. आनी अशें हांव चिंतून आसलो खाणगे जाय म्हणून. तें जाल्यार हांगासर एका भयणीचो जल्मा दीस आसलो. लिशा म्हणली भयण थंयसर फाटल्यान आसा, देवाच्या सेवेंत आसा. त्या भयणीचो जल्मा दिवस हांगासर आसलो आनी त्या भयणीन कितें केलें गे म्हळ्यार जल्माच्या दिसाक म्हळ्यार एक काणीक जावन म्हणल्यार बरी हांगासर आयिल्ल्या देवाच्या लोकांक तिणें कंताराचो बूक वो दिलो. महिमा देवाक सता उसारची गितां म्हणलो बूक दिलो आनी तो म्हाकाय मेळ्ळो. तें जाल्यार हांवें
बूक कणगेचे म्हण चिंतले पळया कशें देवान त्या भयणी मरिपात तो बूक म्हाका मेलाशे केलो. तिने जर तर सकाळांक नेंगी चॉकलेटां दिल्ली जाल्यार ते खावन काबार जावन वेते आशिल्ले. पूण आज पळया तिने दिल्लो बूक अजुनूय म्हज्या हातांत आसा. देखून पळया तिने आत्मीक आशिर्वाद जोडला. देखून तिने त्या भयणीन आत्मीक आशिर्वाद हेरांक देवाच्या लोकांक वांटलो. पळया आत्मीक आशिर्वाद आमी वांटता. आनी एक फावटी कितें जालें म्हळ्यार म्हजो पवित्र पुस्तक इल्लोसो पोरणो जालो. म्हळ्यार पेज पुरा परतून इल्लेशें कितें जालें म्हळ्यार पेज पुरा इल्लेशें अस्कत जालें. म्हळ्यार बूक इल्लो पिंजोंक लागीं जालो. आनी तें जाल्यार हांवें म्हणजे कितें जालें म्हळ्यार पवित्र पुस्तक हांवें वचून घेतलो. थंयसर वचून घेतलो आनी बरेंगण स्टिकार घालें, बायंड बरेंगण घालें आनी आतां बूक बरो आसा. म्हळ्यार पवित्र पुस्तक आमी नेंगी मोल दिवन काणगे जाय. भौतीक आशिर्वाद आमकां ऑटोमॅटीक मेळटा. पूण आत्मीक आशिर्वादा खातीर ह्या देवाच्या उतरा खातीर आमी कितें दी जाय? मोल दी जाय. ताका आमकांच आमी नेंगी त्याग करी जाय. पवित्र पुस्तक आतां धर्मार्थ मेल्लो जाल्यार नेंगी हांगासर जायत्यांक नेंगी पवित्र पुस्तक धर्मार्थ हांगासर मेळटा. कोणा लागीं पयशे नात या कोणाक घेवंक तांक ना नेंगी पळया पवित्र पुस्तक धर्मार्थ मेळटा. पूण आमी ताका वावंट काडता जाल्यार या आमी नेंगी आमी खुद्द कुशेन आमी घेता जाल्यार ते आशिर्वाद आत्मीक आशिर्वाद आमकां मेळटा. देखून पळया एक भौतीक आशिर्वाद आसा आनी एक आत्मीक आशिर्वाद आसा. देखून हांगासर आसल्या मिरेकली नेंगी हर एकल्याक आशिर्वाद मेळना. भौतीक आशिर्वाद हर एकल्याक मेळना. पिडा गूण जाल्या आनी कितें बरें जालां सगळें जालां. पूण आत्मीक आशिर्वाद कोणाक मेळना तें आज गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वाद जोडल्यार मात्र आमी नेंगी एक उपयोगाक पडची जाता. ना जाल्यार आमी उपयोगाक आमी पडना. देखून पळया एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 3. एफेसियन चॅप्टर 1:3. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ताचोवें आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. हरसिल्लो जावं बापू नेंगी हरसिल्लो जावं. हरसिल्लो जावं कोण? हरसिल्लो जावं बापू. हरसिल्लो जावं कित्याक ताणें आमकां परत्यान आयकुया तें सुतर. हरसिल्लो जावं देव. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ताचोवें आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक सर्गीची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरला. आमकां आशिर्वाद दिवन जाला. आत्मीक आशिर्वाद आनी ताणें आमकां भरला. हे आमी स्विकार करूंक तयार आसा जाल्यार हे आमी घेवंक तयार आसा जाल्यार ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरला. आमी कोणाय लागीं म्हाका आशिर्वाद दी म्हणून आमी सांगची गरज ना. बगार आमकां आत्मीक आशिर्वादांनी भरला. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा जाल्यार मात्र जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा वरवीं हे आत्मीक आशिर्वाद आमकां मेळटा. जेजू क्रिस्ता वरवीं ताच्या एकवटांत तुमी आसात जाल्यार नेंगी हांगासर आमी जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार आत्मीक आशिर्वाद नेंगी हांगासर जायतीं जाणां नेंगी विनवण्याच्या मागण्या घेतात म्हणजे तांणी आत्मीक आशिर्वाद. हांगासर जायतीं जाणां सेवा करतात नेंगी मागणे करतात आनी कितें पुरा जायती सेवा हांगासर करतात. आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. पूण भौतीक आशिर्वाद ते नाश जावन वेता नेंगी. आतां कितेंय भौतीक आशिर्वाद आमकां मेल्लेंच म्हणची त्या सगळें बरें जालें, कुटुंब बरें जालें, सगळें आमचें जिवीत बरें जालें तें आशिर्वाद कितें जावन वेता? नाश जावन वेता. पूण आत्मीक आशिर्वाद नाश जाता गी. आत्मीक आशिर्वाद हेरांक उपकाराक पडटा. हेरांक ते बऱ्याक पडटा. देखून हांगासर पळय आत्मीक आशिर्वाद कोणें जोडला तांचे मरेपद हेरांक भौतीक बरेंपण जाता आनी आत्मीक बरेंपण जाता. सर तिचें बरेंपण जाता. देखून आमी एक आशिर्वाद जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय आमी आशिर्वादीत आमी जावन आसा. आमी ताचें उतार सत म्हणून ताच्या एकवटांत रावल्यार मात्र हांगासर कालच्या दिसाक ग्रोथ रितीर जाली आनी त्या रितीरेंत नेंगी मूळ उतार जावन आसलें कशें दाखवाळ. जेजू जावन आसा खरी दाखवाळ
आणि त्या दाखवली सवय वाल या फांटे एकवटान रावल्यार मात्र एक फळ दिता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताचे एकवटांत रावल्यार मात्र आमी फळ दिवंक जाता. एकवटांत रावचें म्हळ्यार न्ही आतां ब्रदर एंड्रून आमकां स्तुती गायन सोलोवन वतना सांगलें न्ही आमी रेल्वे स्टेशना बरी जावन नजो रेल आयले गेले आयले गेले आयले गेले शुक्रार आयलो गेलो शनिवार आयलो गेलो खंय अप्रूप आयलो गेलो तशें न्ही. बगार आमी जेजू थंय रावतेले जायचे म्हणून त्या जाल्यार आमी आशिर्वाद जाता हेरांक. देखून पळया जेजू सांगात आमी रावतना आशिर्वाद ना जाल्यार आमी आशिर्वादा खातीर सोदून आसतले हांव. देखून पळया हांगासर हे उतार कोण सांगता? पाऊल सांगता न्ही. पावलाक भौतीक आशिर्वाद मेळ्ळा हांगी. भौतीक ताचें जिवीत कशें आसा, भौतीक रितीन तो कसो आसा आमी आयकुया. तो कितें सांगता पळया ताच्या जिविता विशयान न्ही. आमी हांगासर बरें नासा पूण पावल पळया ताणें ताकाच बलिदान जावन भेटयलां. कशें भेटयलां आमी आयकुया. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 11. 1 Corinthians chapter 4 verse 11. अजून पर्यंत आमी बूक आनी ताण मरता. अजून पर्यंत बूक आनी थाण आमी मरता. विणगी आसाव. विणगी आसाव. मार खाताव. मार खाताव. आनी घरदार नासतना गांवार भोंवताव. घरदार नासतना गांवार भोंवताव. पळया घरदार ना सगळें घरदार ना. विणगे आसा तो विणगो आसा तो खावंक जेवंक ना म्हळ्यार ताचें जिवीत पळया भौतीक रितीन ताका कितले ताणें एक न्ही सोंसलां, कितले मार ताणें केल्यात, कितें पुरो ताका जालां पळया. असलो पावलो सांगून आसा न्ही. ताका मारलां बडयलां एक फावटी न्ही 2 फावटी न्ही जायते कश्ट. आमी आयकुया मुखार कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 11 वळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 11 verse 24 to 27. जुदेवालाकचें 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात. जुदेवालाकचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात. 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां. 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां. 1 फावटी म्हाका पत्रायलां. 1 फावटी म्हाका पत्रायलां. 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां. 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. 1 दीस आनी 1 सगळी रात दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैनांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. जायत्या म्हज्या पैनांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हणून सांगचे. आपाय आवराचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हज्याच देशी लोकां तावन, आपाय हेर जातींच्यान तावन, आपाय शहरांत, आपाय रानामोल्यांत, आपाय दर्यांत, आपाय गातकी भावांत तावन. 20 आनी 7. वावंटी बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळोवन बुकेन आनी ताणेन सबार उपास काण हिंव तडवून आनी पांगरून नासतना उक्तो पडोवन हांव जायतो कश्टलां. ताची जिणी कशें ताणें एक कितले कश्ट आयल्यात पळया. आज आमी पवित्र पुस्तक बरें करून आमी वाचता आनी न्ही आमी नियाळ करता. पूण पळया ताचें जिवीत कितले एक कश्ट कितले एक मार ताणें केल्यात जेजू खातीर न्ही. ताच्या वैयक्तीक जिविता खातीर न्ही. आज मनीस कश्टाता कित्या खातीर न्ही ताच्या वैयक्तीक जिविता खातीर म्हणजे आपल्या सुखी खातीर या आपल्या कुडीच्या जिवनांत कश्ट येतात. पूण ताच्या स्वार्थान तो जिवंक ना. बघा केवळ जेजू खातीर जियेत आसतना केवळ सर्गा खातीर जेजूक मात्र मुखार दवरून जियेत आसतना ताका आयिल्ले कश्ट, ताका जाल्ले नश्ट, ताका कुडीक न्ही पडिल्ले मार, ताजे तारू फुटलें, ताका कितले पुरो जालें, न्हीद ना, खाण ना, जेवण ना जाल्यारय पळया तसलो पावलो. त्या प्रमाणे हांगासर आसले आमी जावं पुरो तितले कश्ट येवनात. पूण पळया तितले कश्ट आयिल्ल्या वरवीं आज हो पवित्र पुस्तक आमकां बरें करून न्ही एक आशिर्वाद जावन आसा. एकल्यान बलिदान भेटयलां न्ही. आज आमकां सोडून कशें मेल्ल्या, आज आमकां पदकांच्या बॉक्सांनी कशें मेळ्ळां, आज आमकां जिवीत कशें मेळ्ळां न्ही. जेजून ताकाच कुर्सार भेटयल्ल्या वरवीं बलिदान भेटयल्ल्या वरवीं आशिर्वाद बेश्टे येवना, बेश्टे आशिर्वाद येना.
बगार एकल्यान बलिदान भेटयलां, एकल्यान त्याग केला, एकल्यान वावंट काडल्या, एकल्यान कश्ट काडलां. हांगासरी पावलान जेजू खातीर कश्ट काडलां देखून पळया, तो एक आशिर्वाद मात्र न्ही, ताचे उतार आशिर्वाद. देखून आमी कितलो त्याग करता पळया, तितले चड आमी नेंगी हेरांक आमी आशिर्वाद जाता, आत्मीक आशिर्वाद जाता, बलिदान भेटयल्ल्या वरवीं. देखून पळया, परतेन आयकुया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 3. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. हरसिल्लो जावं देव. पळया, कश्ट आयल्यार नेंगी तो देवाक एका रितीन देवान म्हाका सोडलां गी, देवान म्हाका सांडलां गी, नेंगी आमी थोडे पड इल्ले कितें जाय, इल्लेशें ल्हानशें कालेंगी जाल्यार देवान म्हाका सोडला म्हणून चिंता, नेंगी ताका कितले कश्ट आयले. पळय, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्तासोवें आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींचे सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. क्रिस्तासोवें आमकां आसा त्या एकवटांत आमी आसा. देखून त्या वरवीं ताणें आमकां आत्मीक आशिर्वादांनी आमकां भरला. हांगासर नेंगी हांगासर जायत्यांक पळय आशिर्वाद, नेंगी आशिर्वादांनी भरला. देखून आज हांगासर पळया जायते जाण आयल्यांत, नेंगी होकालांनी न्हवरो हांगासर मुखार आसा, नेंगी आशिर्वाद, नेंगी तांणी आशिर्वाद जोडला. देखून हांगासर पळया मुखार तांकां जेजून आपोवन हाडला. देखून आत्मीक आशिर्वाद जोडलेली पळया कितली भागी. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, देवान सुरूच मनशाक आशिर्वाद दिल्ले, नेंगी ते आशिर्वाद आसा मनशाचेर. पूण आमी देवातान पयस गेल्ल्या वरवीं, देवाक आमी अविधेय जाल्ल्या वरवीं ते आशिर्वाद आमी होगडायता. देवाचे उतार कितें सांगता, देवान मनशाक कसो रचला. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वळ 20 आनी 27 20 आनी 8 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 to 28. आनी देवान म्हणे, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. आमच्याच सारक्याचो आनी आमच्याच रुपाचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, सर रणवट मनजातींचेर आनी धरणीर चलतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोव. मनशाक कितें दिला? अधिकार दिला. कोणाचेर दिला? एकामेकाचेर अधिकार दिला गी? खंयच्याय मनशाचेर अधिकार दिला गी? न्ही, मन जातीचेर, सुकण्यांचेर, रानवट, नेंगी सर रचनेचेर अधिकार दिला. आज मनीस पळया तर एकामेकाक नेंगी नास करनासा, पूण सर रचनेचेर देवान अधिकार दिला. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान कशें रचलें? आपले सारक्याचो, नेंगी दादलो देवाचे सारकें, स्त्री देवाचे सारकें. पळया नेंगी आमी कुडी रितीन जावं पुरो दादले इल्लेशे कुडींत इल्लेशे घट, स्त्रियो कुडींत अस्कत वय, पूण हर एका दादल्या ते हर एका स्त्रिये ते देवाचे सारकें संपूर्ण आसा. आनी हर एकलो नेंगी देवाच्या सारक्याचो जावन रचलें मुखार. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार चलया. पृथ्वेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. वाडा आनी सडा, नेंगी वाडोंक आनी सोडोंक म्हळ्यार तुमी वाडा जाय. तुमी नेंगी तुमी केदालाय उणें जावचें न्ही, म्हळ्यार अस्कत जावचें न्ही. बगार वाडा जाय, भावार्थान वाडा जाय. सर रितीन तुमची संख्याय वाडा जाय. तुमचें जिवीत नेंगी हर एका रितीन वाडा जाय. आमी अस्कत न्ही, बगार वाडा आनी सडा म्हणून देवान आशिर्वाद दिलो. ताचे सारकें स्वरूप दिलें मात्र न्ही, बगार आशिर्वादी दिलो. पळया देव कितलो नेंगी एक बरो. ताच्या सारक्याचो स्वरुपाचो रचून देवान सोडयत आसलें, पूण सोडूंक ना, बगार आशिर्वादी दिलो. देवाचो आशिर्वाद देवान दिलो. पूण हे सगळें नेंगी आज आमी होगडायलां जाल्यार कित्याक होगडायलां नेंगी? कशें आमी होगडायता? पूण देवान सगळें दिलां, नेंगी सगळें दिलां मनशाक. ताचे आशिर्वाद दिलां. आशिर्वाद दिवनूच आसा. आतां आयकोचें उतार हे तुमकां आशिर्वाद नेंगी. हे उतार आशिर्वाद, हे देवाचे उतार, हे म्हजे उतार न्ही. बगार हे देवाचे उतार तुमकां हर एकल्याक आशिर्वाद. हे तुमी सत म्हणटात जाल्यार, नेंगी हे नियाल करतात जाल्यार, ह्या उतराचेर भावार्थ दवरतात जाल्यार नेंगी तुमकां आशिर्वाद.
देखून पळय आशिर्वाद आमकां मनीस कोणी दिना, कोणी दिवंक जायना. तुका देवाचें बेसांव म्हळ्यार आमकां मेळना, बागर हांगासर बसून आमी आयकता पळया हे आशिर्वाद आमकां. देखूनच पळया देवाचे उतार कितें सांगता, आमी देवदूतां परस इल्लेशे ल्हान. कित्याक ल्हान गे म्हळ्यार देवदूत अत्म्यांत आसात, अत्मे जावन आसात न्ही. ते अत्म्यांत आसात, तांकां कांयच ताण ना, भूक ना, कितेंच ना, तांकां कूड ना. मनशा बरी रक्ता मांसाची कूड ना, पूण आमकां रक्ता मांसाची कूड आसा. देखून आमी देवदूतां परस इल्लेशे ल्हान. किर्तन 8 ओळ 5 आनी 6. Psalm 8 verse 5 and 6. तरी पण तुवें ताका देवदूतां परस इल्लो ल्हान केलाय. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां परस इल्लोसो ल्हान केलाय. मैमेसो आनी मन असो मुकुट ताचेर घालाय. मैमेसो आनी मान असो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. देवाच्या हातांच्या कृत्यांचेर मनशाक देवान अधिकार दिला. सर वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय. सर वस्तू ताच्या पांयांतला देवान घाल्यात. सर वस्तू न्ही, सर वस्तू देवान मनशाच्या पांयांतला घाल्यात. मनशाक अधिकार दिवन देवदूतां परस इल्लोसो ल्हान केल्यार मैमेसो आनी मान असो मुकुट घाला. आनी आमकां ताणें सर वस्तू आमच्या हातांत ताणें दिला. संवसार आमच्या हातांत ताणें दिला न्ही. येदेण देवान रचलें आदामाक आनी येवेक न्ही. थंयसर येदेनांत कितें केलें, थंयसर दवरलें. आनी हांगासर तुमी न्ही तुमची अधिकार चलया म्हणून देवान तांकां थंयसर येदेनांत दवरलें. पूण पळया आमी अधिकार होगडायला, आमी आशिर्वाद होगडायला न्ही. आमी कित्याक होगडायता, या कशें आमी होगडायता पळया. देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 3 ओळ 20 आनी 5. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. तुमी सरस्पराम तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची, आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो, आनी पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुम्ही सरस्परा देवाची एकल्याची मात्र स्तुती करची न्ही. एकल्याची मात्र, जायत्याची स्तुती करूंक ना. केवळ एकल्याची मात्र, सरस्पराची मात्र स्तुती करची. आमी एकल्याची मात्र करता न्ही. हांगासर आमी करता न्ही. हांगासर केवळ त्या सरस्पराक मात्र आमच्या जिणयेंत, आमच्या मनांत, काळजांत न्ही आमी एकल्याची मात्र करता जाल्यार, एकल्याक मात्र आमी आराधन करता जाल्यार, एकल्याक मात्र आमी मान करता जाल्यार पळया आमच्या खाणाचेर उदकाचेर तो आशिर्वाद घालतलो. पिडा शिडा आमच्या तान पयस करतलो. तसलें आशिर्वाद राखून आसा. देवाक एकल्याक मात्र आमी वळखून जाणा जावन स्तुती केल्यार, ताका वळखून आमी न्ही आतां देवाची स्तुती करी जाय जाल्यार आमकां देवाची वळख न्ही आसल्यार माज जाता न्ही. ताची वळख म्हळ्यार कितें, ताका जाणा जावन न्ही ताचे उतार आयकल्यार ताची वळख जाता. वसे रितीन हांगासर केल्यार न्ही देवाची वळख आमकां जाता. ताका वळखल्यार मागीर आमी देवाची स्तुती करूंक शकता आनी परक्या देवाक आमी पयस करूंक शकता. देखून पळया थोडे फावटी आशिर्वाद न्ही आमकां ते मेळना. देवान सांगलां, बुकांत बरयलां, पूण आमकां ते मेळना. कित्याक मेळना गे म्हळ्यार पळया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 आनी ओळ 1. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1. सरस्परान आब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. भायर सर म्हणून सांगता न्ही. बापायच्या घरांतलो भायर सर कित्याक सांगता देव न्ही. बापय तावण पुताक विंगड करूंक, वांटे करूंक देव आयला गे. ह्या देवाचें वचन तशें आसा गी. विंगड करी जाय, दावंडाय जाय, दुस्पटाय जाय, नाच करी जाय, या वेबाड करी जाय, अशें देवाचें वचन केन्नाय आसाय? केन्नाच ना. पूण हांगासर कित्याक सांगता, तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी तुज्या त्या घरांत हांव बापयतान पयस सर म्हणून कित्याक देव सांगता गे म्हळ्यार जोशुवाचो बूक अवस्वर 20 आनी 4 आनी ओळ 2. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 2. तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पळतडी वस्ती करून आसले आनी त्या परक्या देवांची सेवा करतले. ह्या पुर्वजां पैकी आब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो.
कित्याक म्हळ्यार अब्रामाचो बापय नाहोराचो बापय तेरा एकलो जावन आसलो. तो परक्या देवाची सेवा करतलो. परक्या देवा फाटल्यान तो आसलो. एकल्याच देवाक तो आराधन करी नासलेलो. एकल्याच देवाक तो सतमानी नासलेलो. त्या खातीर हांगासर सांगता म्हळ्यार त्या खातीर तुवें भायर सरा जाय म्हणून तो परक्या देवाची सेवा करता. परक्या देवांक तो देवाचो जागो दिता. त्या खातीर परत्यान आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 आणि वोळ 1. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, त्या खातीर सरस्परान अब्रामाक सांगले, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. परक्या देवांक थंयसर म्हाण जाता देखून तुजो बापय परक्या देवा फाटल्यान आसा. त्या खातीर तुज्या घरांत हांव बापय हांव भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वचू. दुसरी वळू, हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. तुजें नांव वर्तें करतलो. कित्याक व्हड पर्जा उपजयतलो? अब्रामाक जल्माल्लो इजाक मात्र न्ही. इजाक एकलो मात्र. व्हड पर्जा म्हळ्यार रक्तमासा प्रमाणे न्ही, बगर आत्म्या प्रमाणे न्ही. आत्मीक रितीन अब्रामान खऱ्या देवाक एकल्याच देवाक आराधन केलें. त्याच प्रमाणे कोण त्या खऱ्या देवाक आराधन करता ती सगळीं व्हड पर्जा मध्ये येतात. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तूं जातलो एक आशिर्वाद. अशें न्ही. तूं भायर सरताय जाल्यार परक्या देवाक आराधन करतल्या त्या बापय तावन त्या कुटुंबांत तावन तूं पयस सरून न्ही खऱ्या देवाक आराधन करताय जाल्यार तूं एक व्हड पर्जा तुजे तान हांव उपजयतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद न्ही. आमी हर एकली आशिर्वाद वय की न्ही. दुबाव आसा गे. आमी हर एकले आशिर्वाद. हांव एक आशिर्वाद, तुमी हर एकले आशिर्वाद, आमी हेरांक आशिर्वाद. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूक सत म्हणटली आमी आशिर्वाद आमी जावन आसा. आमी कोणाक शिराप न्ही. आमी आशिर्वाद. आमी खंयसर पांय दवरता थंय बरें जाता. खंयसर आमी मागणें करता थंयसर बरें जाता. खंयसर आमी जेजूचें नांव उसारता थंयसर देव न्ही काम करता. कित्याक म्हळ्यार अब्रामा बरीच परक्यांत हांव अन्यांत हांव म्हणजे कितें आसा पळया मनशांनी केल्ले काल्पनीक देवांत हांव आमी पयस सरता आसतना आमी आशिर्वाद जाता मुखार 3 पर्यंत. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. तुजेर कोण शिराप घालता तांचेर सरस्परस शिराप घालतलो. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली न्ही. अब्राम असो देव, इजाक असो देव, जाकब असो देव तुका न्ही आशिर्वाद दिता म्हणून. देखून पळया संवसारांतली सर राष्ट्रां आशिर्वाद मागतली. कित्याक म्हळ्यार अब्राम न्ही आशिर्वाद त्याच प्रमाणे आमी हर एकली जेजूक वळखली हर एकली. आतां आमी अशें चिंचे नाका हांगासर देवाचे उतार प्रगट करतले सेवाक मात्र देवाचो आशिर्वाद न्हय. जेजूक सत म्हणटले हर एकली देवाचो एक आशिर्वाद. दुबाव आसा गी कांय मिनी डावट आसा गी न्ही. आमी हर एकली आशिर्वाद. जेजूक तूं सत म्हणटाय जाल्यार तूं आशिर्वाद. कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो न्ही. थोड्यांक देणें वर्तें देणें दिलां, थोड्यांक जावं पुरो उणें देणें आसा, थोड्यांक जावं पुरो न्ही पाटी आसात. जेजूक सत म्हणटलो हर एकलो आशिर्वाद. कोणी शिराप न्ही. जेजूक आमी सत मानता जाल्यार आमी आशिर्वाद. ताच्या वाट्यान आमी चलता जाल्यार आमी आशिर्वाद. देखून पळया हेरांक आशिर्वाद पळोवन न्ही आमकां संतोश जाता न्ही. आत्मीक आशिर्वाद हांगासर न्ही. हांगासर नवी होकाळ नवरो आत्मीक म्हणजे एक आशिर्वाद तांणी जोडिल्ले वरी पळय. हेरांक एक आशिर्वाद, हेरांक एक न्ही एक देख. देखून हर एकली आशिर्वाद जावन आसात म्हणून देवाचे उतारच आमकां सांगता. पळया देवाचे उतार सांगता आमकां देवान कित्या खातीर रचलां न्ही. अमर जिविता खातीर रचलां. तात्कालीक जावन जियोंक न्ही. विलपीचे पद आसा न्ही. 2 दीस संवसार कितलो उरता मोण करून त्या रचणारार फू म्हणून फुंकल्यार पडटा म्हणून आमकां 2 दीस जिवन नाचांक रचूंक ना देवान. आमकां रचलां कित्या खातीर पळया जानवायचो बूक
अवस्वर 2 ओळ 20 आणि 3 तावन 20 आणि 4 पर्यंत. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. आमकां कित्याक रचला? एक दीस म्हातारो जावन अस्कत जावन मरोंक रचला गे. आमच्या मतीन येत आसचें न्ही गे. आमकां उतार प्रायज जाली आनी हांव मरता आनी आमी कितें करचें इत्त आमकां खंत ह्या संवसारांत कुडी चित्त खंत आमकां. पूण देवाचें उतार सांगता देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. हे केदला समजाता न्ही. देवाचें उतार आमी आयकताना आमकां समजाता, तें नियाळ करतना आमकां समजाता. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. पूण आनी एकल्याक मसोर जाता. आमकां अमर जिविता खातीर रचला, आमकां सदां काळ जिवंक रचला म्हणून सांगतना आनी एकल्याक देवसाराक कितें जाता? मसोर जाता. मुखार कितें म्हणटा? आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो. आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो. पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगले. देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगले. देवसाराचो मोसोर न्ही तो मोसरी. आतां मोसोर म्हज्या लागीं आसा जाल्यार तो कोणा तावणा येयला? देवसारा तावणा येयला. देखून पळया मोसोर देवसाराच्या मोसरा तावन मरण संवसारांत रिगले. देखून आमकां कोणायचो मोसोर नाका न्ही. मोसोर म्हणलो देवसारा तावन येता. कित्याक देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. बरें म्हणलें ताका पळोवंक जायना, बरें करतल्यांक पळोवंक जायना. देखून पळया अमर जिवीत देव मनशाक दिता. आमकां अमर जिवीत दिता म्हणटाना देवसाराक न्ही सोसूंक जायना. ताका यमकोड मेळटा, आमकां सर्ग मेळटा म्हणून न्ही. ताका सोसूंक जायना, ताका न्हीद पडना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता ताच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. ताचो मोसोर कितलोय आसा जाल्यार न्ही बरेपणा मुखार वायट जिखोवंक शकता गे. सता मुखार फोट न्ही जिखोवंक साध्य आसा गे? खंडीत साध्य ना. देवा मुखार देवसार केन्नाय जिखोवंक साध्य ना. आमी जिखतेल्या सर वायटाचेर. कित्याक आमी जेजूक वळखाल्लीं. कित्याक म्हळ्यार पळया जावं पुरो तो मोसोर करता, आजुनी करनासा. पूण तो कितलोय मोसोर केल्यार ताका जिखोवंक जायना. केदला जायना गे म्हळ्यार न्ही एकल्याक आमी ऊंच बारी जाय. आतां आशिर्वाद दितलो न्ही. आशिर्वाद कोण दिता पळया ताका आमी वयर दवरल्यार न्ही आशिर्वाद येवनूच आसता, येवनूच आसता. ताका आमी सकला दवरचें न्ही, ताका आमी वयर दवरी जाय. जेजूक वयर दवरल्यार आमचेर आशिर्वाद येवनूच आसता. देखून पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 ओळ 14 आणि 15. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14-15. जशें मैजेन आरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. जशें मैजेन आरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. कित्याक सरपाक उंच उबारलो? नाही विचित्र दिसना गे तुमकां सरपाक उंच उबारलो म्हणून. कित्याक सरपाक उंच उबारलो तें आमी मुखार आयकुया. आतां मुखार तवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतलें. ताका सत म्हणटल्या उंच उबारलेल्या न्ही जेजूक कशें सरपाक उंच उबारलो तशें जेजूक उंच उबारता आसतना त्या उंच उबारलेल्या जेजूक सत म्हणटा आसतना आमकां सस्नीक जिवीत. देवसार कितलोय मोसर करून दी, तो कितेंय करून दी, तो कितलोय प्लॅन करून दी, कितलें योजन घालून दी, कितलें आडोंक पळोवन दी. पूण जेजूक आमी उंच उबारता आसतना न्ही ताचे खंयचेय प्लॅन आमचे विरोध चलना. सांगता न्ही तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचे ना. कित्याक म्हळ्यार तो जेजू प्रास व्हरतो कोणूच ना. देखून जेजूक आमी उंच उबारता आसतना मैजेन कित्याक त्या पितूळच्या सरपाक उंच उबारलें, बेश्टे उबारलें प्रदर्शन करूंक ओ सरप पळया म्हणून? त्या खातीर न्हय. गणन शास्त्र अवस्वर 20 आणि 1 ओळ 4-9 पर्यंत. नंबर्स चॅप्टर 21 वर्स 4-9. लोक होर दोंगरातावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो भोवाडो काडून वेचे खातीर थंबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय चुकली. वाटेर न्ही कितें जालें? आतां पयनार आसतना कितें जाता न्ही होर दोंगरातावन भायर सरलो एदोमाच्या वाटेन देशाक भोवाडो काडतना पुरो जालो जावं पुरो न्ही मनशाक पुरो जाता की ना न्ही? हांगासर न्ही मुसनाक न्ही संवसारांत पुरो जाता न्ही. तशे प्रमाणे पुरो जालो भोवाडो काडन एक आलें देव भोवाडो काडयता. कितले गुंगचे आमकां बसोंक ना न्हिदोंक ना.
देखून पळय हांगासर पुरो जालो मुखार ती देवा आनी मईचे विरोध उलोवंक लागली. पळया देवा आनी मोइजे विरोध उलोवंक लागली. आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? अरण्यांत मरोंक? हांगा खाण ना, उदक ना, आमकां ददोशी करिनासलेल्या ह्या कणसो आमकां कांटाळो आयला. ददोशी करिनासलेल्या खाणासो आमकां कांटाळो आयला, लोकांक कांटाळो आयलो. नेंगी लोक पळया तांकां सोंसणीकाय सुकली, तांकां पुरासाण जाली, तांकां कश्ट जाले, इल्लेशे कश्ट काडूंक तांकां जावना, इल्लेशे त्याग करूंक तांकां जावना आनी तांची सोंसणीकाय सुकली. आमची सोंसणीकाय सुकता गी, आमची सोंसणीकाय सुकोंक नजो. नेंगी आमकां सोंसणीकाय आसूंक जाय. हाच्या पयलें तुमी नेंगी युट्यूबार आसा शिकोवन पदाजेरी तांची सोंसणीकाय म्हणून नेंगी सोंसणीकाय ना जाल्यार कांयच करूंक जायना. सगळें आमकां नेंगी सगळें पाड जाता म्हणून. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता ददोशी करिनासलेल्या खाणासो आमकां कांटाळो आयला. त्या वेळार कितें जाता? कांटाळो येताना लोकांक नेंगी कितें जाता? लोकांक मात्र न्ही, हर एका मनशाक. देखून मुखार देखून सर्वस्परान लोकांमध्ये विकाळ सोरोप धाडले. लोकांमध्ये विखाळ सोरोप धाडले. पळया सोरोप आयले, विखाळ सोरोप देवानच धाडले. मुखार ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायती मेली. ते साबले, सोरोप साबले, तांचे पैकी जायती मेली. पळया विखाळ सोरोप येवन जायत्यांक साबले आनी जायती जाणां मेली. मरणच नेंगी मरण येता आसतना मनशाक कळीज जाता, देखून मेली. तेन्ना लोक मईचे सरशी आयलो आनी तांणी म्हळें, आमी सरस्परांनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सर्पांक आमचे मदले काडचे खातीर सरस्परा लागीं विनंती कर. त्या जाला मरता आसतना, मरण पुरो येता आसतना नेंगी तांकां बघता आमी पाता केलें, आमी वायट आमी केलें, सरस्परा विरोध पाता केलें म्हणून तूं माग, देवा लागीं माग म्हणून ती सांगतात. पळया मोइजेक परतात, सोरोप सापतात, मरण नेंगी येवन आसा म्हणून मुखार. देखून मईजेन लोकां पासत मागलें. त्या खातीर मोइजेन लोकां पासत मागलें. पळया देवाचो सेवाक मोइजे नेंगी तो मागता. आज आमचें काम कितें? नेंगी आमकां थोडो म्हणजे कोणी एकलो नासाचे वाटेर आसा, वायटाचे वाटेर आसा, आमी कितें करीचे? मागा जाय नेंगी, मागा जाय. आमी तांकां दुरसोवचें न्ही, या तांची निंदा करची न्ही. बगार पळया ते मागोंक मोइजे देवा लागीं मागलो. आनी सरस्परान मईजेक म्हळें, एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेल्या व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. देखून मईजेन एक पितूळचो सोरोप केलो. पितूळचो सोरोप बेश्टे करूं ना, बेश्टे उंच बारूंक ना. बगार तो सोरोप साबलेल्या व्यक्तीन त्या पितूळच्या सोरपाक पळयल्यार कितें जातलो? तो वांचतलो, तो मरचो ना. पळया देवान पयलेंच एक खुणा म्हणल्या बरी दाखयली. परण्या सोल्ल्यांत पयलेंच खुणा दाखयली. पितूळच्या सोरपाक पळयल्यार ताचेर केवळ दिश्ट घाल्यार पुरो तुमी वांचतल्यात म्हणून. पितूळचो सोरपाचेर दिश्टी घाल्ले, वांचले. मरण तांणी सुकयलें, कुडीचें मरण तांणी सुकयलें. हे संवसारी जिवीत ते नेंगी जिवोवच्या खातीर कुडीचें मरण सुकयलें. पूण पळया आत्म्याचें मरण सुकय जाल्यार आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3:14 आनी 15. जशें मईजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. त्या खातीर परमेश्वरान मोइजेन पितूळच्या सोरपाक उबारलो आनी त्या पितूळच्या सोरपाचेर कोणे दिश्टी घाली, तांच्यो कुडी वांचल्यो. पूण नव्या सोल्ल्यान तशें न्हय. बगार जेजूक आमी उंच बारी जाय, पितूळच्या सोरपाक उबारचें न्हय. बगार उंच बारी जाय जेजूक. आनी जेजूचेर कोण दिश्टी घालता तो सासणाच्या केस्तींतलो सुकतलो, सासणाच्या मरणांतलो तो सुकतलो आनी तो बचाव जातलो. आमी कोणाचेर दिश्टी घाल्यार जायना, कोणाक उंच बारल्यार जायना. केवळ मनशा पुताक जेजूक उंच बारी जाय नेंगी. जेजूक आमी उंच बारी जाय. तेदल आमी वांचतले हांव, सासणाचें जिवीत आमी जोडटले हांव. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता त्या जेजूक आमी उंच बारल्यार हांगासर आमी तेंच करनासा, उंच बारनासा. पातकाक एक मजुरी आसा गी ना नेंगी. पाताक कितें करता? आत्म्याचो जीव काडटा. आत्म्याक नेंगी बादाक करता.
रोमाकारां बरयिल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 20 आनी 3. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23. पातकाची मजुरी मरण, पण देवाचें धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत. पातकाची मजुरी मरण. पाताक आमचे थंय आसतना नेंगे मरणच, पूण जेजू क्रिस्ता थंय आमकां लाभलां धर्मार्थ देणे ते जावन आसा ससनीक जिवीत. ते खंयच्या जेजू थंय ऊस उबारलेल्या जेजू थंय, खंयच्याय जेजू थंय न्हय. बगार जैतेवंत जाल्ल्या नेंगी जेजू थंय ससनाचें जिवीत आसा. देखून पळया, पातकाची मजुरी मरण. पातकाक एक मजुरी आसा. आमी चिंता नेंगी वायट केल्यार कितें जाता, पातकांत जियेल्यार कितें जाता पातकांत जियेल्यार नेंगी आमी मरता. आमी जिवनांतल्या बरी हांगासर आयल्यार आमकां नेंगी कांय जोडूंक जायना, आमी सगळे होगडायता. देखून पळया, पातकाची मजुरी म्हळ्यार मरण म्हळ्यार कुडींत मरचें न्ही, बगर आत्म्यांत नेंगी आत्म्यांत आमी जिवनांतल्या बरी. आत्म्यांत एक जीव ना. देखून पळया, पातकाची मजुरी मरण, पूण जेजू क्रिस्त ती आमकां लाभता ससनाचें जिवीत. म्हळ्यार ससनाचें जिवीत नेंगी ते मेल्या उपरांत मेळटा की जीव आसतना मेळटा? यस, घडये तुमकां मेळटा, सत मांडटा आसतना मेळटा. हांव हांगा ओगे बसता म्हळ्यार कांयच मेळना. देखून ते सत मांडटा आसतना ते ससनाचें जिवीत आमकां मेळटा. देखून पळया, धर्मार्थ देणे उचित देणे जावन आसा जेजूक सत मांडटेल्यांक. आमी कितें करी जाय न्ही, आमी जायते आमी करता, म्हणजे सोडवण जोडूंक, आशिर्वाद जोडूंक, सुटका जोडूंक जायते आमी करता. पूण आमी खरेंच सुटका जोडी जाय न्ही आमच्या जिणेंत. नेंगी सुटका म्हणली आमकां मेळा जाय. ती कशें मेळटा? रोमाकारां बरयिल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळ 9 आनी 10. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 and 10. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटणी तूं परगट उसारशी जाल्यार, जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार. देखून आमी परगट नेंगी उसारीस आमच्या वंटांत जेजूस सोमी म्हणून कसलोच दुबाव नासतना हे सत जाणा जावन उसारता आसतना. आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान चचमणशी जाल्यार, देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सोडवण मेळटली. काळजांत तूं सत मांडटा आसतना तो मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला. तो आज नेंगी समाधेंत ना, आज तो कुर्सार ना, आज तो बाळोक जावन ना, बगार तो जिवंत उठला, मैमेव जावन जिवंत उठला म्हणून तूं सत मांडटा आसतना तुका सोडवण मेळटा, तुका सुटका मेळटा, तुका बचावी मेळटा. देखून सुटका जोडूंक वाट नेंगी आमच्या वंठांनी आमी उसारचें. सगळ्या मुखार एक संदर्भ मेळटा आसतना नेंगी उसारता आसतना पळया, सुटका मेळटा. उसारतेल्याक मात्र न्हय, आयकतेल्यांक नेंगी ते बघता, वय सत म्हणून बघता, मागीर तेय उसारतात, अशें सुटका विस्तारता. देखून पळय, आमच्या काळजाच्या भावार्थद्वारी म्हणून सांगता मुखार, कित्याक काळजाच्या भावार्थद्वारी तुका देवाचें नितीवंतपण, तोंडाचे उसारणेद्वारी थारण तुका लाभता. काळजाच्या भावार्थद्वारी तुका नितीवंतपण आनी तोंडाचे उसारणेद्वारी तुका थारण लाभता. काळजाच्या भावार्थद्वारी नेंगी काळजांत भावार्थ आसा जाल्यार आमकां उसारूंक जाता, आनी ते तोंडांत उसारता आसतना आमकां तारण मेळटा, आमकां सुटका मेळटा. देखून पळया, आमकां सुटका कशें मेळटा. सुटका कोणी दिवंक जायना नेंगी. आतां हांगासर सुटका हांवें तूं उसारी जाय, आनी एकल्यान उसारल्यार ताका सुटका मेळटली नेंगी. म्हाका सुटका जाय तर हांवें तूं उसारी जाय, हांवें नेंगी देवाचें तर आयका जाय, हांवें तर जाणा जाय, हांवें तें मानून घे जाय, आनी कोणीय म्हाका दिवंक जायना. संवसारान आदार एकामेका दिवयेत नेंगी. संवसारान कितें उणें पडलां, कितें आदार जाय ते मनशांनी दिवयेत, पूण आत्म्याची बचावी आमीच जोडून काणगे जाय, आमीच ती वळखून काणगे जाय. ते जाल्यार मात्र ना तर जायना. देखून पळया, हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता, जेजूस सोमी म्हणून आमी उसारतना आमकां तारण मेळटलें, आमकां सोडून मेळटली. पळया, आमकां आशिर्वादाचें मूल नेंगी आमी जायते फावटी फांट्याक आमी धरता, म्हळ्यार सेवकांक धरता, मनशांक धरता. आमकां ताचे मरेपात मेळटलें, हाचे मरेपात मेळटलें आशिर्वाद ना. ते कुडीचे आशिर्वाद मेलोंक की पुरो, पूण ते नास जावन वेतले, माती जावन वेतलें, काबार जावन वेतलें. पूण
आशिर्वादाचे मूळ कोण जावन आसा, बरवर्शाचे मूळ. आज आमकां संतोष, आज तुमचे ते संतोष आसा जाल्यार तो एक आशिर्वाद न्ही. तुम्ही संतोषान आसात, तुम्ही समाधानांत आसात जाल्यार तो एक आशिर्वाद म्हणयेत, देवाचो व्हडलो आशिर्वाद न्ही. आज समाधान आसा, संतोष आसा. पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळ 13. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 13. तर देव बरवशाचें मूळ, तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी तुमकां वट्ट्या संतोषान आनी समाधानान भरूं. देव जावन आसा बरवर्शाचें मूळ, तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान तो भरून. तुमी देवाचेर भावार्थ दवरतात गी, तुमी देवाक सत मानतात गी, तुमी जेजूक सत मानतात गी. सत मानतल्यांक पळय आशिर्वाद राखून आसा. तेच सांगता देव जावन आसा बरवर्शाचें मूळ, तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान भरूं. अशें पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तुमचो भरवसो भरपूर वाडूं. अशें पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तुमचो बरवसो भरपूर वाडो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तुमचो बरवसो भरपूर वाडो. आनी खंयच्या सक्तेन न्हय न्ही. दुसरी कसले भायरतान आमचे सकत या भायरतान आमकां कितें येता पळया तो खरो संतोष न्हय. बगार पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरोवन न्ही. देवाचें उतर आयकून आमी संतोष पावता जाल्यार, देवाचें उतर सत म्हणून आमी संतोष पावता जाल्यार न्ही. जेजूक सत म्हणून आमी संतोष पावता जाल्यार हाच्या की व्हडलो संतोष दुसरो आसा गी न्ही. आज आमचे ते संतोष आसा जे, समाधान आसा जे, हे खंय तावन येता न्ही. पळया तें पवित्र आत्म्या वरवीं येता. बरवशाचें मूळ म्हणून देवाक आमी ताचेर अखंड भावार्थ न्ही, अखंड बरवसो दवरन. कोणाक देवाचेर भावार्थ आसा, कोणाक जेजूचेर भावार्थ आसा, ती बरें कर न्ही. देवाचे उतर आयकतात मात्र न्ही, ते सत मानतात. ते जाल्यार आशिर्वादांचेर समाधान, संतोष न्ही. संतोषान आसतना आमकां ओगेत बसोवंक जाता गी, रावल्या कडेन रावंक जाता गी. आतां हांव संतोषान आसा, हांव समाधानांत आसा म्हणून म्हाका न्ही बसयल्या कडेन बसोवंक जाता गी न्ही. आमकां बसयल्या कडेन बसोवंक जायना, आमी कितें तरी करी जाय, हांवें कितें तरी करी जाय अशें आमकां बगता न्ही. पळया आमकां हो संतोष आमचे लागीं आसतना आमकां कितें तरी करी जाय, हांवें जेजू खातीर हांवें कितें तरी करी जाय न्ही. हेरांक पळयता आसतना हेरांनी मागचें पळयता आसतना ओ हांवें अशें मागा जाय, हेरांनी देवाचें तर आयकोवचें पळयता आसतना हांवें आयका जाय अशें आमकां बगता गी ना. अशें आमकां बगता. हेरांक पळयता आसतना ओ तो भाव आयकता, ती भयण आयकता, तो भाव मागणें करता, ही भयण बरेंकण मागणें करता न्ही. म्हाका कित्याक जायना, हांवेंय करी जाय अशें आमकां बगता. तो खरो संतोष आमी जोडटा आसतना देखून पळया आमकां देवाचे उतर संतोष जाता. पवित्र आत्म्या सक्तेन मनशांनी सांगल्या वरी कांय जायना. मनशांनी सांगल्यार न्ही एक दीस करतलो मागीर सासणाक करचो ना न्ही, एक दीस करतलो मागीर केन्नाय करचो ना. पूण पळया पवित्र आत्म्या सक्तेन भरल्यार तो खरो संतोष आमचे लागींच आसतलो. तो कोणेय खाडूंक जावचो ना, कोणेय सोरूंक जावचो ना न्ही. संतोष नाश करूंक जावचो ना. पवित्र आत्म्या वरवीं मेळचो संतोष, भायर ताणेवचो संतोष शानीक न्ही. तो एका घडये मात्र आसतलो. पूण पवित्र आत्म्या वरवीं मेळचो संतोष तो केन्नाय सदां काळ आसतलो. देखून पवित्र आत्म्या मरिपात आमकां संतोष लाबोवन दी, पवित्र आत्म्या मरिपात आमकां समाधान लाबोवन दी. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी भरोवन आमी देवाक न्ही बरवशाचें मूळ म्हणून आमी घेता आसतना आमचे दिश्ट आज कोणाचेर आसा न्ही, मनशाचेर आसा. ओ तो कितें करता, वो कितें करता, तो कितें न्हेसला, वो कितें न्हेसला न्ही, अशें पुरा एकामेकाचेर आसा. पूण आमची दिश्ट जेजूचेर आसा जाल्यार न्ही आमी केन्नाय निराश आमी जावची ना. देखून पळया देवाचे उतर कितें सांगता. अडचणेंत आसलेल्यांक न्ही थोडे फावटी अडचण येता. अडचण येताना आमकां संतोष पावंक जायना, म्हणजे मनशा सैमान जायना, पूण देव आदार दिता. अडचणेंत आसलेल्यांक, कश्टांत आसलेल्यांक देव आदार दिता. आतां आखांत आयले ते जाल्यार कशें न्ही जियोवचें. दाविदाच्या जिणेंत आखांत आयलो, मारयेची पिडा आयली. आतां कितें करचें, हांव अडचणेंत आसा, हांव कश्टांत आसा न्ही. पळया तो कितें सांगता. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 20 आनी 1 आनी वोळ 13. 1 Chronicles chapter 21 verse 13. दाविदान गाजाक जाप दिली.
हांव व्हड अडचणेन सांपडलां. धाविदान जाप दिली. कोणाक जाप दिली? गादाक जाप दिली. हांव व्हड अडचणेंत आसा. पूण हांव सर्वेस्पराच्या हातांत पडूं, कित्याक ताची दया भोव वर्ती. मनशांच्या हातांत हांव पडना जावं. हें गरजेचें. हर एकल्यान हें उतार आयकाचें. मनशांच्या हातांत हांव पडना जावं. हांव सरस्पराच्या हातांत पडों. हांव अडचणेंत आसा, हांव कश्टांत आसा. मनशांच्या हातांत हांव पडना जावं. मनशा लागीं म्हजे कश्ट, म्हजे खंत, म्हजे दूख हांव घेवन वचना. वेचे न्हय. बगार हांव सरस्पराच्या हातांत पडटां. सरस्पराच्या हातांत पडलेली कशी आसतात न्ही ताचे उतार आयकतात. वय ताचे उतार हांवें आयका जाय. मनशांच्या हातांत पडून वचो. मनशाच्या हातांत पडल्यार न्ही सगळें आमी होगडायता. सगळें आमचें नास जाता जिवीतच. पूण देवाच्या हातांत पडल्यार अडचणेंत आसतना, देवाच्या हातांत आमी पडटा आसतना पळया दावीद देवाच्या हातांत पडटा. देवाच्या हातांत ताकाच तो घालता. देवाचो हात कितें करूं शकता म्हणून ताका कळीत आसा. आमकांय कळीत जाय. देवाचो बळवंत हात नेंगी ताच्या हातांत पडलेल्यांक तो ताची कितें म्हणटा परत्यान आयकुया तेंचो उतर. दाविदान गादाक जाप दिली. दाविदान गादाक जाप दिली. हांव व्हड अडचणेन सांपडलां. हांव व्हड अडचणेन सांपडला. म्हळ्यार मारेची पिडा आयल्या कितें जाता देखून व्हड अडचणेंत व्हड संकश्टांत हांव सांपडलां. पूण हांव सर्वेस्पराच्या हातांत पडूं, कित्याक ताची दया भोव वर्ती. मनशांच्या हातांत हांव पडना जावं. देवाची दया भोव वर्ती जावन आसा. देखून हांव देवाच्या हातांत हांव पडटां. देवाची दया भोव वर्ती. देखून पळया देवाची दया भोव वर्ती जावन आसा. देखून देवाच्या हातांत हांवें पडा जाय. नेंगी देवाच्या हातांत पडल्यार ताची दया भोव वर्ती. आमची दया कितली नेंगी. एक दीस मात्र सिमा बेदरून सांगलें कितले बडे बक्षी जाय 7 पोटी गी. ताका पुरो जालें नेंगी. कितले बडे बक्षूंचे, कितले सोसून व्हरचे, कितले मजाण जायना. मनशाची दया उणी जावन आसा. मनशाची दया न्हय. मनशाच्या हातांत आमी पडचे न्ही. देवाची दया भोव वर्ती. कितले पोटी नेंगी. कसले पुरा फातक्यांक देवातान दया लाभल्या नेंगी. कितल्या खाटोर मनशांक देवान दया दाखयल्या. आतां दाविदाक कसो धरया नेंगी. वसरे तरेन ब्रदर स्टॅनीन शिकवण्यांत सांगिल्लें म्हळ्यार दाविदान केल्ले पाताक आमी केलां गे म्हणून नेंगी. दाविदान कितें केलें उरियाच्या बायलेक नेंगी व्यभिचार धरलो. मागीर उरियाक जिवशी मारलो. असले पाताक नेंगी आमी करूना जावं पुरो. पूण केलां जाल्यार पळया दाविदाक देवान कसली दया दाखयली. कसली दया. तो देवाच्या हातांत पडलो. तो नासलो गी. तो सलवालो गी. मागीर पळया चिंतून पळया दावीद केन्नाय सलवालो गी. तो सलोवंक कसो ना. ताच्या सगळ्या जिवितान सलोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो देवाच्या हातांत पडलो. देखून आमी हर एकल्यान हें जाणा जाय हांव देवाच्या हातांत पडटां. हांव देवाच्या हातांत म्हाका सुद्दां व्हरतां. हांव देवाक हांव लागीं सरतां. जेजूक हांव आयकतां. मनशांक हांव कितें आसूं दी हांव जेजूक आयकतां म्हणून जेजूच्या हातांत आमी आमकांच घालता आसतना आमी भिवची गरज ना. आमचें जिवीत सुफळ जातलें. आमकां आशिर्वाद देंवून येतलें. देखून पळया देवाचो उतार सांगता अडचणेंत आसतना तो देवाच्या हातांत पडलो. सिराकाचो बूक अवस्वर 2 आनी वळ 18. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडोया, पण मनशांच्या हातांत नाका. परत्यान हांगासर आमी सरस्पराच्या हातांत पडोया, मनशाच्या हातांत नाका. कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळत. जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळत. पळया आतां थोडे जाण जावं पुरो सूख समजोंक की पुरो न्ही उतार घेवन हांव देवाच्या हातांत हांव आनी देव मात्र पेलो कितेंय जावन न्ही म्हाका पडोन वचना. हांव आनी म्हजो देव अशें चिंतल्यार जायना. अशें न्हय ताचो अर्थ. म्हळ्यार देवाच्या हातांत पडटा आसतना आमी एकामेकाच्या एकवटांत मोगांत आसांव गी ना. आसांव. देवाच्या हातांत पडचें म्हळ्यार हांव आनी देव म्हणून न्हय. तशें न्हय. बगार आमी देवाच्या हातांत आमचे कश्ट कितें आसात ते मनशा लागीं सांगून परिहार जायनात. ते मनशाक समजोवंक समजनात आनी ते परिहार करूंक जायनात. पूण आमी देवाच्या हातांत पडचें आनी एकामेकाच्या एकवटान आमी रावचें. देखून पळया सरस्पराच्या हातांत पडोया. ताची दया भोव वर्ती. जितलो ताचो प्रताप म्हळ्यार जितलो तो पर्जलान भरला तितलो चड तो दयेनी भरला. तितलो चड तो पर्जलीत जावन आसा. देखून ताच्या हातांत आमी पडटना आमी शेवटाक आमी पावता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तन 118 वळ 8 आनी 9. साम 118 वर्स 8 and 9.
मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराक शरणा आयल्यार बरें. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराक शरणा आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराक शरणा आयल्यार बरें. फुडारी कोणी ते फुडारी जावन दी नेंगी, कोणी फुडारी जावन दी, देशाचे फुडारी जावन दी, आत्मीक फुडारी जावन दी, आत्मीक बापय जावन दी, कोणी ते जावन आत्मीक सेवक जावन दी, फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराक शरणा आयल्यार बरें. आमी सरस्पराक शरणा ये जाय, सरस्पराच्या हातान आमी पडा जाय, त्या जाल्यार आमी सगळां सांगात नेंगी बरें करून जिवंक जाता. देखून पळया आमी सरस्पराच्या हातांत पडोवया, मनशाच्या हातांत नाका. कित्याक मनीस म्हळ्यार मनीस त्या हंताक ना, म्हळ्यार आमी अशें म्हणचें न्ही, म्हळ्यार मनीस पाड म्हणलो अर्थ न्ही, मनीस एकलो पाड वो तो म्हाका जायना वो अशें म्हणून न्ही. बगार मनीस त्या अर्ह ना, ते एक योग्य ते मनशा लागीं ना, ते कॅपॅसिटी म्हणटात ती सकत म्हणटात मनशा लागीं ना ती. म्हळ्यार आमकां नेंगी संपूर्ण तीन समजून घेवची, संपूर्ण रितीन आमकां अर्थ करून घेवची सकत मनशा लागीं ना, पूण ती देवा लागीं आसा. देखून देवाच्या हातांत आमी पडोवया. कित्याक जितलो तसो प्रताप, तितलो ताची दया, तितलो तसो परजल. देखून पळया देवाच्या हातांत आमी पडटना नेंगी देव आमकां उंच पारता. कितें करता देव? मस्तक करता, न्हय शिमटी आमी जायना. पळया द्वितीनियम 20:8 आनी वोळ 13, डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:13. सर्वस्पर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलय आनी केदींच सकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दितां तें सरस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळोवंक, तुका विधेय जावन चलोवंक, ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. हांव आज पुरो 20:13 मात्र. देखून पळय हांगासर कितें सांगता, हांव तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सोडतलो, सकला देंवचो नाय. नेंगी आमकां आयकताना कितें बघता, ओ खुशी जाता नेंगी देवाचेर विश्वास दवरल्यार हांव वयर वेतलो, वयर वचचें म्हळ्यार कितें अर्थ? वयर वेतलो म्हळ्यार नेंगी हांव संतोशान हांव जियेतलो, देवाक महिमा दितलो, नेंगी आत्मेक आशिर्वाद हांव जोडतलो. पूण एक शर्त आसा, ताचें उतर तूं आयकशी जाल्यार नेंगी तें उतर तूं पाळशी जाल्यार तें मात्र वास. एक शर्त, तें मात्र वास. सकला देंवचो नाय, पूण एक शर्त, हांव आज तुका दितां तें सरस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळोवन ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. एक मात्र शर्त, तुवें ते कायदे पाळोवंक जाय. पाळच्या पयलीं आयकोंक जाय नेंगी, आयकोंक ना जाल्यार कितें पाळचें? पाळोवंक कांयच ना, पूण पयलीं आयकोंक जाय. आयकोन तें जाणा जावंक जाय, उपरांत तें समजून काण गेले उपरांत तें पाळोवंक जाय. आनी त्या जाल्यार तूं सुफळ जातलोय. देखून पळया आशिर्वाद खंय तावन येना आमकां, म्हणजे आमी तें नेंगी उतर पाळटा आसतना आमकां आशिर्वाद येता. देखूनच कितें सांगता, अरण्यांत आनी ओडवेक येना, दोंगरा तावन येना, बगार देवस मणस बेदार ताचे तावन येता आशिर्वाद. कीर्तन 70:5 वोळ 5 आनी 6. Psalm 75:5 and 6. जावं उदेंती तावन, जावं अस्तमते तावन, जावं अरण्या तावन वडवीक येवची ना. जावं उदेंती तावन, जावं अरण्या तावन, अस्तमते तावन वडवीक येवची ना. बगार देवच म्हूण सुबेदार, एकल्याक तो सकला उडयता, दुसऱ्याक उंच उबारता. एकल्याक तो सकला उडयता, ताका खाळ जायनातल्यांक तो सकला उडयता, ताका खाळ जाल्ल्यांक तो उंच उबारता. देवस म्हूण सुबेदार, जावं दी उदेंती तावन, जावं दी अस्तमते तावन, जावं दी अरण्या तावन वडवीक येवची ना. बगार देवस म्हूण सुबेदार, नेंगी तोस म्हूण सुबेदार म्हळ्यार जड्ज, नेंगी आशिर्वाद दितलो, ताका मानवाल्यांक तो आशिर्वाद दिता. देखून पळया ताचे तावन येता आशिर्वाद. अरण्या तावन कांयच येना, उदेंती तावणी कांयच येना, अस्तमते तावणी न्हय, बगार देवा तावन येता तोस आशिर्वाद जावन आसा. आशिर्वादाचें मूळ जावन आसा, ताचे तावन आमकां येता हर एक आशिर्वाद. पळया देवाचें उतर आमकां सांगता, नेंगी आमी थोडे फावटी जाग्यार गेल्यार नेंगी हांगासर आयल्यार आशिर्वाद असो जागो म्हणून नेंगी ना पुरो थोड्यांच्या मतीन आसूंक पुरो, हांगासर आयल्यार आशिर्वाद पवित्र जागो म्हणून नेंगी हो जागो पवित्र न्हय. हाच्या पयलें परच्या एका शिकवण्यांत नेंगी तुमी आयकलां जाल्यार नेंगी ह्या जाग्यारय जेजू ना, संवसारांतय ना,
खंय येना तो बापाच्या उजव्याक आसा. ह्या जाग्यार जेजूची वळख आमकां मेळटा, तितलेंच. ह्या जाग्यार जेजू ना, पूण जेजूची वळख आमकां दितलो, देवान विंचलेलो जागो म्हणून आमी सांगयेत. पूण पळय हांगासर देवा तावन येता आशिर्वाद. खंयसर गेल्यार आशिर्वाद येना, ताच्या उतरां तावन येता. किर्तन 121 वळ 1 आनी 2. साम 121 वर्स 1 and 2. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां न्ही, पर्वतांचेर वयर म्हजे दोळे उबारतां. खंय तावन येता आदार, सरस्परा तावन येता आदार, कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. रचला मात्र न्ही, ताचे तावन येता आदार. रचलेल्या तावन न्ही, कोणें रचला ताचे तावन येता आदार. तो महोन्नत जाग्यार आसा, वयर तो आसा, सिंहासनार तो आसा, सर्गार तो आसा. ताचे तावन येता आमकां आदार. देखून पळय आदार आमी ताचे तावन न्ही मागता. जेजूय न्ही कशें मागणें करतले न्ही. आतां पोरण्यासल्यांत येयल्या प्रवादी तुमी पळया, तो आकाशाक पळोवन न्ही देवाक बोब मारता. ह्या नव्या सल्ल्यान जेजूक पळया, जेजूय आकाशाक वयर पळोवन न्ही ताचे दोळे वयर उबारून तो देवाक उलो मारता. देखून पळया धर्मदूत जाल्यार तुमी पळया थंयसर न्ही तांकां कश्ट आकांत येता आसतना ते सगळे सांगाता मेळोन अंतराळ भुमी सर्ग रचलेल्या सरस्परा देवा म्हणून न्ही ते देवाक वयर पळोवन उलो करतात. ह्या देवाक ते आपयतात. देवाचो आदार तांकां मेळ्ळो की ना न्ही, ते पवित्रत्म्यान भरले. त्याच प्रमाणे आमी देवाक उलो मारतना देव आमकां आदार दिता. ताचे तावन येता आदार, आमच्या जिणेक आदार, आमच्या सर खामांक आदार ताचे तावन येता. सर्ग आनी संवसार ताणें रचला, ताचे अधीन आमी आसतना ताका उलो मारतना न्ही उलो मारीत जाल्यार आमी खालते जाय की नाका न्ही, आमी इल्लेशे दिंबी घाली जाय की नाका न्ही. दिमी घाली जाय, खालते जाय, हात उबारी जाय, तेदल आदार येता, आदार तो दिता. नाजाल्यार जायना आमी उबेच रावून आनी एकलो मागोवन दी, तो मागल्यार हो माग ना. हांवेंय उलो मारी जाय, हेर मागतले वय, पूण हांवें पयलें उलो मारी जाय. तेदला देवाचो आदार म्हाका मेळटा. पळया आमी देवाचो आदार जोडूंक शकता. देखून आमची भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवेचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडा जाय. ही सुवार्ता न्ही देवाची सकत क्रिस्ताक दाखयता. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 5. 1 Corinthians chapter 2 verse 5. कित्याक भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवायेचेर न्हय, बगार देवाचे सक्तेचेर पडत जाय. तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवेचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडत जाय म्हण हांवें लेखलें. तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवेचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडत जाय म्हण हांवें लेखलें. देखून आमच्या भावार्थाची बुन्याद न्ही देवाचे उतार आयकून देवाचे सकत न्ही आमकां जेजू दिसा जाय, आमकां देव दिसा जाय न्ही. हांगासर देवाचे उतार कोण सेवक मात्र दिसल्यार परच्या शिकवणेन तुमी आयकल्ले न्ही. हांगासर आयकतले अशें आयका जाय की देवच म्हज्या लागीं उलयता म्हण आयका जाय न्ही. उलयतले अशें उलय जाय की म्हळ्यार उर्बेन उलय जाय. तुमी उर्बेन आयकता आसतना उलयतलो मनीस कितें जाता, देवस जाता. या म्हळ्यार देवस तुमच्या लागीं उलयता म्हणलो अर्थ. देव जाता म्हळ्यार हांव देव जाता म्हणून न्हय, ह्या सेवकांनी देव न्हय, पूण देव तुमच्या लागीं उलयता आनी तुमकां फावो ती जाप दिता. तुमच्या कश्टांक, तुमच्या जिणेक कितें जाय ती फावो ती जाप तुमकां मेळटा. तुमी हांगासर रितीरे घेतना मागोवन येता जाल्यार ओ समया म्हजे लागीं उलय, म्हाका असले समस्या आसात. तुमी गुप्ती घराक न्ही मागोवन हांगासर आयल्या जाल्यार समया आज तुमच्या लागीं उलयता की ना, तो खंडीत उलयता, तुमकां सारकी जाप दिता. तुमी मनशा लागीं सांगची गरज ना. सोम्याक तुमी उलो मारता आसतना तो सारकी जाप दिता तुमकां. कित्याक त्याच खातीर ताणें न्ही आपयलां, हे या म्हणून आपयलां. देखून पळया आमची मनशाच्या जाणवेचेर आमचे दिश्ट न्ही, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडा जाय. देवाची सखत कितली वर्ती न्ही. देवाची सखत म्हणजे ताच्या सक्तेचेर क्रिस्ताचेर आमच्या भावार्थाची बुन्याद पडटा आसतना सगळें जाता. कित्याक देवान आशिर्वाद दिला. अब्राहमा मरिपात न्ही ते आशिर्वाद सर्वांक ताणें दिला. जेजूक सत मानतेल्या सर्वांक. शिराप आमचे ताणें काडल्यात. आज कोणी चिंता जाल्यार शिराप आसात ना, जेजून ते काडल्यात.
जेजू सांगाता तूं रावतना ते शिराप पयस वेतात. गळात घरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 13 आनी 14. गलेसियन चॅप्टर 3 वर्स 13 to 14. आमचे पासत शिरपलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरपांतली सोडयल्यान. आमचे पासो तूं शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांत. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकळलेलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं. कुर्सार उमकळतलो हर एकलो शिरा पडलेलो जावं. कोण कुर्सार उमकळला नेंगी? जेजू कुर्सार उमकळलो. ताणें शिराप आपणाचेर घेतले आनी तो आमचे खातीर तो शिरापी जालो. ताणें ती ख्यास्त घेतली मुखार. क्रिस्ता जेजू मरिफात अब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातींचेरय देवा जाय आनी भावार्थ मरिफात बसयलेलो पवित्रत्मो आमी घेजय म्हूण हें सगळें घडलें. बसयल्लो पवित्रात्मो बेश्टे मेळना बगार. जेजू क्रिस्ता वरवीं तो मेळटा. बसयल्लो पवित्रात्मो 14 वळ परतें आयकुया 14. क्रिस्ता जेजू मरिफात अब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद क्रिस्ता जेजू मरिपात आशिर्वाद येता. अब्रामा मरिपात न्हय, क्रिस्ता जेजू मरिपात अब्रामाक दिल्लो तसो आशिर्वाद हेर जातींचेरय देवा जाय आनी भावार्थ मरिफात बसयलेलो पवित्रत्मो आमी घेजय म्हूण हें सगळें घडलें. भावार्था मरिपात बसयल्लो पवित्रात्मो आमी सगळ्यांनी घेजे म्हूण हें सगळें घडलें. देखून बसयल्लो पवित्रात्मो नेंगी तो बसयला. जेजूक सत माणतेल्या हर एकल्याक बसयला. देखून बसयल्लो पवित्रात्मो आमी घेजे म्हूण हें सगळें घडलें. बसयला देवान नेंगी. बसयल्लें देव दिता की ना? दिता. ताका सत माणतेल्यांक दिता, ताका मानवाल्ल्यांक तो दिता. देखून आमी घेजे म्हूण हें सगळें घडलें. आतां व्हडले आशिर्वाद म्हळ्यार कितें? पवित्रात्मो नेंगी. पवित्रात्मो आमचे लागीं आसा जाल्यार, आमचें तें आयला जाल्यार नेंगी, आमकां शांती समाधान दिल्या जाल्यार, ह्या भक्ता जाल्यार पवित्रात्मो म्हजे लागीं आसा, म्हजें तें आसा नेंगी. भक्ता तेंच व्हडले आशिर्वाद. आच्या की वर्तें कांयच ना. देखून त्या पवित्रात्म्यान आमी भरतना केदला भरता हांव? जेजूचे एकवटा वरवीं, दुसऱ्या खंयच्याय एकवटा वरवीं न्हय. मात्र न्ही, भावार्थ्यां सांगाता मेळटाना नेंगी. जेजू एकवट म्हळ्यार कितें? हांव आनी जेजू म्हणून विंगड आमी जिवचे गी बगार भावार्थ्यां सांगाता आमी जियेत आसतना. तेदला खरो पवित्रात्मो आमचें तें काम करता. पळया, हें आशिर्वाद देवान दिला नेंगी. ताचे उतरां मरिपात तो आशिर्वादीत खर नासा. द्वितीनियमाचो बूक अवस्वर 20 आनी 8 वोळ 1 आनी 2. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 and 2. तूं सरस्परा तुज्या देवाचें उतर आयक कशी जाल्यार. तूं सरस्परा तुज्या देवाचें उतर. देव कोणाचो देव? म्हजो देव गी. हांगासो पुनरुरचो देव आनी खंयचो आनी खंयच्या गांवचो देव अशें पुरो आनी मनीस म्हणटात न्ही थंयचो देव, हांगासो देव सोमारा आनी खंय मंगळार आनी खंय बुधवार आनी खंयचो देव अशें गी. तुजो देव, म्हजो देव आनी कोणायचो देव न्हय. आमी अशें सांगा जे म्हजो देव. मागदलेचे मरी सांगता न्ही म्हज्या सम्याक कोणें काण व्हेला म्हणून. म्हजो देव. देखून तूं सरस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकाशी जाल्यार आनी हांव तुका दितां ते सर उपादेश सत्रायेन पळशी जाल्यार. हांव तुका दितां सरस्परा देवाचे उपादेश सत्रयेन फाळशी जाल्यार. सरस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रा वयर उबारतलो. सरस्पर देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रा वयर उबारतलो. सरस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयक कशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. आशिर्वाद तुजेर पडटले. सरस्परा तुज्या देवाचे उतर आयक कशी जाल्यार. आज आमी कोणाचे उतर आयकत हांव? मनशाचे उतर आयकत हांव आनी जायते उतर आमी आयकत हांव. पूण देवाचे उतर आयक कशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. म्हळ्यार भौतीक आशिर्वादी पडटले आनी आत्मीक आशिर्वादी जोडूंक तुका वाट उक्ती जातली. नेंगी आतां थोडे जाणां म्हणूंक पुरो ताका भौतीक रितीन आशिर्वाद मेळना पूण आत्मीक रितीन आशिर्वाद जोडी जे जाल्यार नेंगी आमी इल्लोसो त्याग करूंक आसा. नेंगी इल्लोशें वावंट काडूंक आसा. म्हणजे वेळ दिवंक आसा. वावंट म्हळ्यार कितें? वेळ दिवचो. नेंगी ताचें उतर आयकूंक आमी वेळ दिता जाल्यार आत्मीक आशिर्वाद आमकां मेळटा. तें सत मानता आसतना त्या उतरांक कळती म्हण घालता आसतना आत्मीक आशिर्वाद मेळटा. देखून पळया हे आशिर्वाद देवान दिलां. हे आमी नेंगी आयकत आसतना आशिर्वाद. आतां आशिर्वाद तुमचेर पडून आसा. नेंगी देवाचें उतर आशिर्वाद ते कोणी दिवन दी पूण देवाचें उतर आशिर्वाद जावन आसा. नेंगी
मनीस दितलो कसोय आसंक पुरो ते उतर कितें जावन आसा आशिर्वाद दितलो मनीस मुख्य न्ही उतर कोणाचें तें मुख्य परगट जाता कोण तो मुख्य आनी तो जाता तुका आशिर्वाद देखून पळया हे उतर आयकल्ले हर एकल्याक आशिर्वाद आसा सतमान तेल्यांक देखूनच सांगासर सांगता देखून पळया हे उतार जेजून पूर्ण केला न्ही आमी उतार पाळता न्ही आमी एका काणांत आयकता आनी एका काणांत सोडता न्ही आमच्या गरजे प्रमाणे संकट बंदा का व्यंकटरमण न्ही हे कोणी सांगल्यार मात्र ना जाल्यार ना देखून पळया जेजून हर एक उतार पाळला हर एक उतार न्ही ताणें कळतीमान घाला मत्तेवस वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळ 17 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 17 नियमशास्त्र वा प्रवादेचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला कित्याक जेजू आयला रद्द करूंक आयला की नियमशास्त्र काडून उडया जेजून पवित्र पुस्तक काडून उडयलो की पयसो उडयलो की ना उडोवंक ना बगार नियमशास्त्र रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण आयला जेजून संपूर्ण केलां की ना जेजून संपूर्ण केलां नियमशास्त्र देव पवित्र पुस्तकांतले उतर जेजून संपूर्ण केलां देखून हे उतर अर्धे न्ही अर्ध बावर्त देवाच्या उतराचेर अर्ध बावर्त आनी मनशाचेर न्ही संपूर्ण केलां हे पातयेवंक योग्य जावन आसा जेजू नेंगे हर एक उतर ताणें पाळ्ळां तस्सो आमकां सर्वांक आशिर्वाद जावन आसा कित्याक म्हळ्यार सक्कड बसवणी एकच एक सोडी नासतना नेंगी आमी थोडे पळय आमकां थोड्यो मात्र बसवण्यो कळीत आसात नेंगी थोड्यो मात्र आमी वसता पूण सक्कड बसवणी जेजू क्रिस्ता थंय वय जाल्यात कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 20 देवान केल्ल्यो सक्कड बसवण्यो ताचे थंय वय जाल्यात देखूनच देवाची स्तुती करतना ताचे मार्फत आमी आमेन म्हणटा सक्कड बसवण्यो जेजू थंय कितें जाल्यात वय जाल्यात नेंगी सक्कड बसवण्यो जेजू क्रिस्ता थंय वय जाल्यात देखून देवाची स्तुती करतना ताचे मार्फत आमी आमेन म्हणून सांगता नेंगी देवाचे उतार म्हळ्यार जेजू थंय पूर्ण जालां सक्कड उतार हर एक उतार नेंगी आतां धर्मशास्त्र आमकां कळीत ना म्हणून आमी भिवची गरज ना जेजू म्हणूंक सकाळांक येता गे जेजू म्हणूंक हेच देवाचे उतार दुसरें कांयच न्ही जेजू म्हणूंक तुमकां येता जाल्यार म्हज्या सोम्या म्हणूंक तुमकां येता जाल्यार म्हज्या सोम्या म्हणून म्हणटा जाल्यार हेच देवाचे उतार ताणें पूर्ण केलां आज आमी जेजूक सत मानता कित्याक ताणें हर एक उतर पूर्ण केलां ताचें थंय पूर्ण जालां देखून आमकां आशिर्वाद जेजू मरिपातच येता आनी कोणाय मरिपात न्हय देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता आमी नेंगी जाणवाय जोडी जाय ही सताची जाणवाय जोडूंक नेंगी आमी धांवून येजे म्हणून सांगता सिराकाचो बूक अवस्वर 6 आनी वोळ 30 आनी 5 तावन 30 आनी 6 पर्यंत सिराक चॅप्टर 6 वर्स 35 to 36 देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां कुशेन आयक देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां कशें आयका जाय की नाका की म्हणून आयका जाय की खुशेन आयका जाय बऱ्या मनान आयका जाय नेंगी देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां मनशांनी प्रेरीत केल्ली जाल्यार व्हडना तुमी आयका नाका कितेंय करा नेंगी कांय प्रॉब्लेम ना पूण देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां खुशेन आयक देवाच्या जाग्यार तूं आयलाय देवाचें उतर आयकूंक आयलाय देवाचीं उतरां खुशेन आयक जानवायेच्यो सांगण्यो आयकूंक सुका नाका जानवायेच्यो सांगण्यो नेंगी जेजू मरिपात जानवाय येता जानवायेच्यो सांगण्यो आयकूंक सुका नाका समजुनेच्या मनशाक तुवें पळयल्यार बेगीनच ताका भेट दी समजुनेच्या मनशाक पळयल्यार व्हडना येवच्या वर्सा पळया या 10 वर्सां मागीर पळया कशें भेट दी जाय की नाका म्हण भेट दी जानवायेच्या मनशाक पळयल्यार बेगीनच ताका भेट दी नेंगी ओडळ एंट्री बदल कशें सटक्क करून उठा जाय नेंगी पेंटाचे कील टक्क जाय ते सटक्क करून उठा जाय म्हणून जानवायेच्या मनशाक पळयल्यार नेंगी धांवून ये मुखार तुजे पांय ताच्या दाराचें उंबर झरोव आमच्या दार आसा नेंगी आतां वाटे वयल्यान वचून कितें दार ते झरता नेंगी झरोवन मागीर नेंगी एक म्हळ्यार एक गुर्त जाता मनीस वचून आसात म्हळ्यार त्या प्रमाणे परत्यान वचू जानवायच्या मनशाक ते पळयल्यार खंयसर जानवाय मेळटा थंयसर नेंगी परत्यान ये देखूनच पळया हर एका शुक्रारा शेनवारा नेंगी जायते जाण येतात हर एका शुक्रारा शेनवारा म्हण येत देखून पळया जानवायच्या मनशाक पळयल्यार
परत्यान परत्यान ताका भेट दी, कित्याक तुका जाणवाय मेळटा, तुका समजणी मेळटा, तुका देवाची वळख मेळटा, तुका जेजूची वळख मेळटा, तुका आशिर्वाद मेळटा, त्या खातीर तुका जिवीत मेळटा, त्या खातीर भेट दी. देखून पळय, आमी त्या खातीर आमी भेट दी जाय. जाणवायच्यो संगण्यो आमी आयकोंक चुकचे न्हय. बगार देवाचे उतार परगट करता पावलां कितली सोबीत म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून हे देवाचे उतार आमी स्विकार करया. आमकां आशिर्वाद देवाच्या उतरांतच आसा. हे उतार आमी सत मानया. आमकां हर एकल्याक तो आशिर्वाद आनी आनीकी सर भरोवन दी, आनीकी चड ताची कृपा आमकां लाबोवन दी. ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक तस्सो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्या संतोशान भरून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.